Chandrasekhar was Nizgoyka Revolution Fund spokesperson. आज एक प्रुडंट टीव्हीचेर हांवें मिडियाचेर एक न्यूज पयली जो आमचो दाबोलीचो मंत्री MLA मोविन गुदिनोन एक स्टेटमेंट केल्लो आसा, पब्लीक स्टेटमेंट, की वास्कोच्या चीफ ऑफिसराचो ट्रान्सफर करचो म्हणून. हांव मोविनाक विचारूंक सोदता आनी वास्कोच्या जनतेक विचारता, ह्या COचो ट्रान्सफर करपाक मोविन कित्याक सोदता तो, हेंवूय तुमकां हांव सांगता. हो मोविन ह्या चीफ ऑफिसराक प्रोवोक करता. जे इलिगल जे कन्स्ट्रक्शन जे हावसिंग बोर्डान जाल्लें आसा, ज्या ओरिजिनल जे हावसिंग बोर्ड बांदलेली कोणा खातीर, हे बायणाचे जे डेमोलिशन जाल्लें, बायणाचें बिचार सायडीक जे डेमोलिशन जाल्लें तांकां तेचें रिहॅबिलिटेट करपा खातीर. हे जे लोक जे रावता हे सगळे घुसखोर भितर, ते न्यू वाड्या कोण सायडीक रावताले भाड्यान बिड्यान, हेंच्यांनी थंयचे लोकां फोडून हे लोक रावल्ले आसा थंयसर. आनी खंयचेय थंयसर ऑप्शन जावना. जे हावसिंग बोर्डाचे कोणी ऑप्शन करूंक ना, जेंचे ऑप्शन जाला म्हणून हे लोक हे घुसून हे लोक रावले. हेंच्यांनी इलिगल हावस टॅक्स बसयला, हेंकां सगळें केलां. ते म्युनिसिपालिटीन ही कर्मां केल्ली आसा. आयज जर बरो चीफ ऑफिसर आसा आनी ह्या चीफ ऑफिसराक कितकेशे कंप्लेनी येयल्ली आसा ह्या हावसिंग बोर्डान. जे हावसिंग बोर्ड म्हणल्यार ओन्ली ग्राउंड फ्लोर जे बांदलेले, ग्राउंडाचेर राखलेली, हेंकां ग्राउंड+1 ग्राउंड+2 आनी जे RCC कन्स्ट्रक्शन केल्लें आसा हेजेर आमीन पासून कंप्लेनी केल्ली आसा. खंय तरी हो मोविन गुदिनो जो स्वता काँग्रेस पार्टीन आसतना पावर स्कॅम करून येयल्लो आसा, आयज खंय तरी आमच्या चीफ ऑफिसराचेर तो दबाव हाडटा आनी हे म्हणटा हावसिंग बोर्डाचेर तूं एक स्कॅम कर. हो मोविन गुदिनो ताका प्रोवोक करता, तूं स्कॅम कर म्हणून, ना जाल्यार तुजो ट्रान्सफर मारता. म्हणल्यार ह्या जे आमदारी मंत्र्यांनी जे सरकार चलता, इतके सरकारान जालेत की हे जे गव्हर्मेंट ब्युरोक्रेट्स आसा तेंच्या गळ्यान दोरी बांदून मदारीचे माकड गेल्ले आसा. आनी हे अशे तांकां माकड जाय. जर तेंच्या गळ्यान जर कोण जर दोरी घालून घेयना माकड, म्हणल्यार जर ब्युरोक्रेट जर घेयना दोरी घालून, जाल्यार हे ताका ट्रान्सफर मारूंक सोदता. म्हणल्यार हो मदारीचो माकड करून सोदता चीफ ऑफिसराक. हो जो धमकी दिता आनी पब्लिकली स्टेटमेंट करता की ह्या COक ट्रान्सफर मारचो म्हणून, कित्याक मोविनाचें काम करना म्हणून. जे तेंचे सपोर्टर आसा ते इलिगल भितर रावता, इलिगल कन्स्ट्रक्शन केला, आनी ही घरां रेग्युलेशन करपा खातीर हो मंत्री जो पंचायत मंत्री मोविन गुदिनो आमच्या COक सांगता, तूं जर ही रेग्युलायज करना जाल्यार तुका ट्रान्सफर करता. ह्या मोविनाक पयली अक्कल ना, अक्कल शुन्य म्हणटा ते. हे पावर स्कॅम करूंकच जाणा. मात पावर स्कॅमाचेर आयज पासून खंयचो निकाल लायना BJP. जे मनोहर पर्रीकार केस काडली. असले मंत्र्यांक जर BJP आसा, हांव जर एकूच सांगता CMाक, जर आमच्या वास्कोच्या चीफ ऑफिसर तूं ट्रान्सफर मारूंक सोदता शकता, तुजे कडेन हिम्मत आसा करचें तूं. मात तेज्या बरोबर ह्या मंत्र्याचें जे पंचायत मंत्रीपद दिल्लें आसा तेजें काडून घेवचें पयलीं. असले जर तुज्या मंत्रिमंडळान जर असले मंत्री जर आसात, हांगा कितकीशी इलिगल कन्स्ट्रक्शन, लँड माफिया, लँड ग्रॅबिंग हें चालूच आसतलें. आनी हांकां जेन्ना हेंचे जर खंयचे बरे जर ब्युरोक्रेट्स आसा तर जर आयकना जाल्यार तांकां ट्रान्सफर मारूंक सोदता. आनी मोविन गुदिनो हांव सांगूंक सोदता, तूं एक करप्ट ऑफिसर न्हू, तूं करप्ट मंत्री. पावर स्कॅमान तूं इनवॉल्ड आसा. तुजे आयज केस खंय चलता तें आमकां खबर ना. खंयच्या हायकोर्टान चालू आसा काय ह्या सरकारान दाबून दवरल्या म्हणून तुजी केस. अशें बरे जे ब्युरोक्रेट्स आसा आमच्या गव्हर्मेंट ऑफिसरान, हांकां तुमी माकड करपाक प्रयत्न करनाका. इतकें ह्या मोविन गुदिनोक सांगूंक सोदता. आनी हे जे चमचे आसा तेच्या फाटल्यान रावता तांकां सांगूंक सोदता हांव, असले मंत्र्या फाटल्यान तुमी फाटल्यान रावनाका. हे कांय ना, हे 5 वर्साचे धनी फाल्यां वयतले हे 27 हेवूय आमकां सगळ्या जनतेक खबर आसा. आनी COक सांगता, बिनदास ह्या जे हावसिंग बोर्डाचे तूं एक्शन घेवची. कित्याक ते डेमोलिशन करपाक जाय. तुवें ऑलरेडी तुजे केस फायलींग केल्ली आसा. आमीन ते एक्शन घेवपाचें आसा. एंटायर हावसिंग बोर्ड जे आसा तितके डेमोलिशन करून
आनी तेंची रिसर्च तेंची इन्क्वायरी जावंक जाय हे ओरिजिनल आसा काय ना हे भितर रावता ते लोक इतकें हांव सांगूंक सोदतां आनी सीएमाक सांगता सीएमाक आनी जीत आरोलकरा हेजे सारकें लक्ष घालते आनी भारतीय जनता पार्टीचे जे कार्यकर्त्यांकूय तेवूय सांगता हांव असले आमदारांच्या फाटले हेंच्या नादा लागना हे चंचल लोक हेंचो रिकॉर्ड असो बॅड रिकॉर्ड जाल्लो आसा ह्या मंत्र्याचो तरी पूण भारतीय जनता पार्टीचो जो मुख्यमंत्री आसा ह्या मंत्र्याक आयज पासून कित्याक दवरला काय म्हणून ह्या मंत्र्याचे कित्याक एक्शन घेना असल्या मंत्र्यांक तुमी सॅक करपाची गरज आसा मंत्री पदांसून जे गव्हर्मेंट ब्युरोक्रेट्सा प्रो करूंक सांगता हे करप्शन कर म्हणून म्हणल्यार इनलिगल कन्सेप्ट रेग्युलेट करपाक आनी मोविंदर सांगता इतकेंच हांव जे रेग्युलेशन करपाचो अधिकार खंयच्या चीफ ऑफिसराक अधिकार ना जो पर्रीकरान 2014 कितेंचो एमेंडमेंट केल्लो आसा एक्ट रेग्युलेशन तितकोच अधिकार आसा 14 नंतर खंयचेंय घर रेग्युलायज जायना जर सरकारान इतकें सांगूंक सोदता ह्या मंत्र्याचेर इमिडिएटली एक्शन घेवची आनी इतकें हांव रिक्वेस्ट करता ह्या चीफ ऑफिसराक कंटिन्यू आनी 2 टर्म दवरचो 2 वर्सां तरी हेंचे जे हांगा ह्या हेंचे जे कावन्सिलर आसा हे सीपी आसा हेंचे कडेन आयज कावन्सील चलोवपाक जायना अवकाद ना आनी बरो जो सीओ आसा ताका ट्रान्सफर मेळूंक येता आनी लोकांनी हें नोंद करून घेवचें लोकांनी हेजेर लक्ष दवरचें जाल्यार करप मिनिस्टरांक हद्दपार करपाची गरज आसा इतकें हांव चीफ मिनिस्टर सांगूंक सोदता थँक्यू